Like, subscribe, and get notified. The sharp rise in coconut prices in Goa seems to be driven by multiple factors, with sellers attributing it to the hike to environmental changes, tree diseases, and increasing damage caused by monkeys. Additionally, the halt in coconut imports from Kerala appears to have further impacted supply, leading to higher prices. The price have jumped from 5 rupee to 16 rupees, 12 rupee to 25 rupees, 15 rupee to 30 rupees, and 20 rupee to 37 rupees. गोंयकाराच्या जेवणाक नाल्ल हो सारको गरजेचो आनी होच नाल्ल आयज खंय तरी अडथळे हाडपाक लागला गोंयकाराच्या जेवणाक. कारण जे नाल्लाची रेट आसा ही सारकी मळबाक तेकलेली आसा. आतां पळयात, हांव आसा कुलचड्यार बागायतदाराक आनी पळयात हो जो नाल्ल आसा हो 25 रुपया नाल्ल. हो पयलीं नाल्ल 10 रुपयाक मेळटालो आनी हो पळयात हो जो नाल्ल आसा हो हेजी रेट खंय 30 रुपया लायिल्लेली आसा हांगा. होच नाल्ल पयलीं 15 रुपयांक मेळटालो. सारके 15 रुपया वाडलेले आसा एक नाल्ला वयल्यान. तशेंच हे पळयात 35 आनी 37 पसून रेट जाल्ले आसा, पूण हो 35 रुपयाचो नाल्ल आसा. आतां पळय होच नाल्ल पयलीं 20 रुपयांक मेळटालो. अशी रेट आसा. आनी हेजे फाटल्यान जे आमचे दुकानदार आसा, त्या बागायताराचे लोक आसा, तेंचें म्हणणें आसा की नाल्ल वाडपाचें जें मुख्य कारण आसा क्लायमेट चेंज, तशेंच कीड आनी प्लस जी जनावरां खेती जी सारकी उद्ध्वस्त करून उडयता हे नाल्ल सगळे. तशेंच हांगच्या दुकानदाराच्या म्हणण्या प्रमाणे राशीची रेट वाडलेल्या कारणान तांकांय खंय तरी नाल्ल जे आसा ते तांकां चड रेटीन दिवपाक पडटा. आनी तेजे वयर एक प्रॉब्लेम म्हणल्यार केरला सावन जे नाल्ल येवपाचे ते खंय तरी बंद जाल्ले आसा. त्या खातीर गोंयचे नाल्लाक खंय तरी डिमांड येयल्ल्या कारणान आनी कमी लागवड जाल्ल्या कारणान हे जे नाल्ल आसात ते तांकां वाडोवपाक पडलेले आसा. आतां ही नाल्लाची रेट देंवतली काय ना हे बी पळोवपाची गोश्ट आसा. आतां हो सारको 5 रुपयांक पसून मेळपी नाल्ल आसा तो सारको 16 रुपयांचेर पावल्लो आसा. गोवा बागायतदाराक सुद्दां हे सगळे जे प्रायस आसा ती वाडलेली आसा. आनी प्रायवेट जाग्यांनी तर सारकी नाल्लाची रेट आसा ही 40 पर्यंत पावलेली आसा. हो मरे 8 रुपया पयले आनी आतां तो 25 रुपया जाला. हो 10 रुपया आशिल्लो, 10-12 रुपया आशिल्लो 30 रुपया जाला. आनी हो 15-16 आशिल्लो तो 30 रुपया 35 रुपया जाला. आयज आमी नाल्ल हाडलेले हांवें विकपाक बागेदार सावड्डे. तेंचे अलग अलग रेट आसता आनी तेवूय बी अशें तशें घेयनाय, सारकें उस्तून चड हें करता. आनी तितलो रेट बी म्हाका दिसूंक ना, कित्याक आमी आज पाडेली हाडटा तेच 100 रुपीज घेताय. 4 नाल्ल आसूं 5 नाल्ल आसूं, एक पेंट आसूं कितेंय आसूं, दिया 100 रुपीज दिया चार्जीसूय तेजे चड जाता. आनी नाल्लांचे रेट चोडा जाता. आमचें मागीर कितें जाता, आमी नाल्ल जवळ खावपाक वचना म्हणल्यार ते कोणाकूय दिवपाक सोदल्यार तेवूय बी रेट कमी जाता. आनी सगळे आमची थंय फॅक्ट्री येयल्या कुंकोली आनी ते फॅक्ट्रीक लागून सगळे नाल्लांची झाडां पाड जाली. मेन कारण म्हणजे नाल्लाक उत्पन्न कमी जालां पीक सामकें. म्हणजे 40% बी ते 50% अर्दें जालां. आतां कारण कितें आसतलें तेजें उत्पादन जावपाची कमी जावपाची? केन्ना मायट एक रोग आसा पळय, कितली वर्सां दिसता मायट रोग आसा. मायटान येता आनी एक 2-2 वर्सां पिकूच येना माडांक. तूं कितें सारें घाल कितें कर, पीक सामकें कमी जाता. हवामान बदल हें आसता फरक. गोंय भलायकी खातें आनी भारत सरकार नॅशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्रामा खाला 2025 मेरेन टीबी पुराय ना जावचो म्हणून खूब प्रयत्न करता. आनी हाजोच भाग म्हणून सरकारान टीबी आरोग्य साथी ॲप हे मोबायल ॲप्लिकेशन सुरू केला. हे मोबायल ॲप नागरिकांक आनी टीबी दुयेंतींक भलायकी खात्या कडेन जोडटा. टीबी विशयी आतां संपूर्ण म्हायती, टीबीची लक्षणां कितें, वखदांचे दुश्परिणाम कितें, पोषक आहार खंयचो आनी तुमच्या लागचें भलायकी केंद्र खंयचें हें तुमकां घरा बसल्या बसल्या आपल्या मोबायलाचेर पळोवंक मेळटा. सरकार आमचे खातीर आसाच. गरज आसा ती आमी जागरूक जावपाची. दिवया एकामेकांक सांगात, करुया टीबीचेर मात. वांगडा आसा टीबी आरोग्य ॲपाची साथ, टीबी आरोग्य साथी ॲप. बाय, बरें जालें गो, तुवें म्हाका टीबीची टेस्ट करपाक सांगून.
एकूच म्हयनो वखद घेतले मगो हांवें आनी टीबी पुराय बरी जाली. अशें होय, आनी दोतोरांनी म्हज्या घरच्यांची टेस्ट करून पळयली, ती सुरक्षीत. बरें जालें. हे घे तुझे नुस्त्याचे पयशे. हे कित गो बाय, अर्दे पयशे? हय रोजालीन, तुवें उपचारूय अर्दोच घेतलो न्हय. पुराय बरें जातलें जाल्यार 6 म्हयन्याचो उपचार न चुकता घेवपाक जाय, ना जाल्यार हो रोग परत जावपाक शकता. घे. पुराय आनी नियमीत उपचार करतलो टीबीक मुळांतल्यान काबार. जागरूक जावया, गोंय टीबी मुक्त करया.